Good evening. We all Goa Poultry Farmers and Trader Association organizing this poultry sector हो प्रोग्राम आम्ही ऑर्गनायज करपाक 5 तारखेक दवरला. तेजे खातीर आज हे प्रेस कॉन्फरन्स. हांव जयकृष्ण नायक, प्रेसिडेंट ऑफ ऑल गोवा पोल्ट्री फार्मर्स एंड ट्रेडर असोसिएशन, दीपक देसाई ट्रेजरर, तुषार नायक वायस प्रेसिडेंट, तसोच किशोर पालकर जॉयंट ट्रेजरर, आणि आमचे स्पेशल इन्वायटी ऑल गोवा शॉपकीपर असोसिएशनचे प्रेसिडेंट बाबा प्रिस्को सिग्वेरा हे हांगा आसा. सो आमी हो प्रोग्राम जो आसा तो अवेरनेस प्रोग्राम आसा. आत्मनिर्भर भारत तशेंच आत्मनिर्भर गोवा, स्वयंपूर्ण गोवा, आमचे पोल्ट्री हो सेक्टर आहा तो गोंयान कसो फॉर्म करपाचो आनी तितून नवे एंटरप्रेनर आसा तांकां कशें इनवायट करून तांकां कशें प्रमोट करप हेजेर हे टॉक आसतले. तेजे खातीर येता ते 5 तारखेक आमचो हो प्रोग्राम डिक्लेअर जाल्लो आसा. सो तितून मातशें टायम जे शेड्यूल आशिल्लो तितून मातशी चेंज जाल्ली आसा. तो सगळ्यांनी नोंद घेवची तेची. एक्चुली आमची अवेरनेस जाल्ली आसा ते सकाळचे 10 आमचो प्रोग्राम स्टार्ट जातलो, पण तितून मातशें ट्विस्ट जाल्लें आसा आनी जो प्रोग्राम आसा प्रिपोन जावन सकाळचे 9 स्टार्ट जातलो. आनी आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हजर आसतले. तशेंच एनिमल हजबंड्री एनिमल हजबंड्रीचे मिनिस्टर माननीय श्री निलकंठ हळर्णकर, तशेंच आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर माननीय श्री रवी नाईक, आनी तशें डायरेक्टर आसतले डॉक्टर नितीन नायक, तशेंच FDAचे डायरेक्टर श्वेता देसाई हे बी हजर आसतले. हितून आमचें एक मॅसेज म्हटल्यार जे आमचे गोंयान पोल्ट्री कन्जम्पशन आसा तो एक बरो ह्यूज जी तेजी पर्सेंटेज आसा तो जो फिगर आसा ते ह्यूज प्रमाणे आसा. आनी तेजे अगेन्स्ट जर तुमी आमी प्रोडक्शन पळयलें जाल्यार हार्डली 5% आसा. सो आमी आतां आमचे नवे यूथ आसा जे बरे डिग्री घेवन जावं बरें एज्युकेशन घेवन घरा बसलेले आसता वा इतर बाकीच्या बारीक कितें सर्वीस करता सर तांकां आमी हांगा हे प्लॅटफॉर्म एक पोल्ट्रीचो प्लॅटफॉर्म तयार करून ते नवे एंटरप्रेनर कशें तयार करप आनी तुमचो ज्यो ग्रिवियन्सीस आसा तुमकां कसो आमचे पासून जो असोसिएशनाचो सपोर्ट कसो आसतलो. जर तुमी फाल्यां प्रोडक्शन केलें जाल्यार तेजें आमी सेल कसो करपाक तुमकां आमी कसो सपोर्ट दितलो हेजेरूय टॉक आसतले. आनी हेजे आमी सगळे विचार मांडलेले आसता आनी हे मेकानिजम बशिल्लेले आहा. त्या खातीर हो येता ते 5 तारखेक हो एक बऱ्यांतलो जो प्रोग्राम आसा तो सगळ्यांनी आमचे समस्त गोंयकार स्पेशली यूथ जे बरे डिग्री घेवन आसा बरे क्वॉलिफायड आहा तेणी येवन एटेंड करचो आनी हितूंतल्यान तेणी तेचो लाभ घेवचो. वेन्यू आमचे मार्केटींग यार्ड हॉल आसा, ग्रँड सेलिब्रेशन, फोंडा, गोवा. गोंयान आमचे कडेन जे प्रमाणे डेटा आसा डेली मोर दॅन 50,000 to 60,000 बर्ड्स इम्पोर्ट जाता फ्रॉम अदर स्टेट्स लायक कर्नाटक एंड महाराष्ट्र. दिस इज अ लायव स्टॉक. आमी जे जिवंत कोंबडे म्हणटा त्यो आमी इम्पोर्ट. वेरेज तेजे पलीकडे आमचे ड्रेस चिकन येता जे स्लॉटर जावन येता तेजे एक हार्डली 10 टन पर्यंत सद्या एट प्रेझेंट तेजो रेशियो आसा. आणि गोंयान प्रोडक्शन किती आसा सध्या तुमच्या हितून? Once a time there were 833 farms in Goa, but right now hardly 20 farmers are there because of some issues in market, so especially rates. सो ते खातीर आमी हेजे मेकानिजम सगळें बशिल्लेलें आसा. ते तुमकां सविस्तर तेजी जी म्हायती आसा ती आमी 5 तारखेक सगळें डिक्लेअर करतले. तेजे खातीर आमचे ते प्रोग्रामाक जी आमी पोल्ट्री ऑल गोवा पोल्ट्री असोसिएशनान एक सायट केल्ली आसा ती सायटूय आमचे माननीय मुख्यमंत्री तेंच्या हातीन इनॉग्रल जातली. तशेंच जे भायल्याच्यान गाडी येतात तांकां आमी QR कोड अलॉट करतले. तितून ते स्कॅन जातली. स्कॅन जाली म्हणटकीर ते बर्ड्स हेल्थी आसा या फ्री ऑफ डिसीज हे सगळें आमी तेजो मेकानिजम बसतले. आनी आमचो एक मुद्दो आसा जशें आमी गोंयान आमचे नवे यूथ आसा तांकां आमी एक प्लॅटफॉर्म तयार करून तांकां एक आमी बिजनेस करपाक एक मार्ग दाखयता. तेच प्रमाणे जे भायल्यान चिकन येता ते आमचे गोंयकार खाता. स्पेशली तुमकां खबर आसा ट्युरिस्ट हांगसर खूब आयिल्ले कारणान आमचे सेल भरपूर आसा आनी चिकन हें आहा पळय सगळ्यांचे तो आतां डेली नीड्स जाल्ले आसा. सो ते चिकनाचें हायजीन मेंटेन करपाची जबाबदारी आमी घेतली ती आमच्या सरकारा कडेन मागणी केल्या आमी
आनी सरकारान तें आयकून घेतलां आमचें आनी सरकारान आमकां सांगलां आपूण तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो तुमी फुडें सरा पण आमचे गोंयकारांक हो जो पोल्ट्री आहा पळय न्ही आमी गोंयांत स्टार्ट करून दाखया म्हणजे तुमी आत्मनिर्भर जे भारत आसा तशेंच आत्मनिर्भर गोंय अशें करून आमी दाखोवया एटलिस्ट पोल्ट्री सेक्टर जो आहा हो तुमच्या हातान आहा तुमी तें करपाक शकता त्या खातीर आमी तुमकां फूल सपोर्ट करता वेगळ्या गांवांत वेगळे रेट शिकी आसता तुमचे हय रेट कशें आसता आतां सद्या कशें आसा आतां जे मार्केट आसा पळय न्ही तें सगळें गोवा जें मार्केट चलतलां स्पेशली लायव बर्ड्साचें तें डिपेंड अपॉन कर्नाटका बेलगाम एरिया जो रेट आहा तेजे कन्सिडर चलता इवनिंग आमकां डेली SMS येता ते प्रमाणे तो रेट डिक्लेअर जाता तेजे पलीकडे तेजेर मार्केट चलता आनी तें एकदां कितें कसो आसता फ्लेक्सिबिलिटी चड आसता तेका एकदां 80 रुपीज आसता ऑर 120 100 असो डिफरन्स रेट आसता सो आमच्या आतां तरी गोंयान जर आतां तुमी भायर खंय तरी पळयत जाल्यार कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्शन आसा तो मिनिमम 90 रुपीज आसा 90 to 95 हेजे आसतात ऑन एन एवरेज 100 भितर येता सो आमच्या गोंयान जे फार्मर आतां बंद जाल्या पळय ते कांय रिजन आसा ते खातीर म्हणजे रेट कॉम्पीट करपाक शकना भायल्यान येता तें खंय तरी एक कंट्रोल जावपाक जाय पूण तेजी आमी भरपूर स्टडी केली लास्ट आतां 1 वर्स जालें आमी आमचे जे असोसिएशन फॉर्म केल्या रजिस्टर केले बिफोर सब रजिस्टर सो तेजे नंतर आमी ह्यो स्टेप घेतल्यो म्हणजे गोंयान आमी कसो कंट्रोल करपाक शकता सपोज तरी आमचे आतां फाल्यां नवें फार्मर जालें तयार जालें जाल्यार तांकां एक बरो रेट दिवन ताका कसो आमी वयर काडपाक शकता सपोर्ट आनी तेजे पळोवन दुसरो कसो फुडें येवपाक शकता हेजेरूय आमचो अभ्यास केल्लो आसा आनी तेजोच प्रोग्राम जो आहा तो आमी आतां ऑर्गनायज करता 5 तारखेक सो ते प्रोग्रामाच्या माध्यमाच्यान आमचे समस्त गोंयकारांक तेजी म्हायती मेळटली तशेंच आमचे सायट ओपन जातली सायटीचेर विविध प्रकारचे म्हायती आसतल्यो जशें टॅक्निकल मागीर ताका डिसीज कसले आसता कशें करप हाव टू कंट्रोल आनी बाकीचे सेक्युरिटी आसा ती कशें हें करप ते सगळें तुमकां 5 तारखेक सगळी म्हायती तुमकां मेळटली हॉर्टिकल्चराची जी रेट आसता पळय भाजयेची बी ती सगळ्यांक फ्लॅश जाता सगळ्या सेंटरांनी तशी तुमची जी रेटी कित्याक फ्लॅश जायना ते कोण 180 काडटा कोण 150 काडटा अशें चलता हो एक्चुली बरो पॉयंट हेजेरूच आमी स्टडी करून आमी हें मेकानिजम बसयलेलें आसा आनी ते खातीर आमी सरकारा कडेन गेल्ले आसा कारण भायल्यान ज्यो गाडी येता हो बिजनेस आसा तो रातचो आसा आमी तर तांकां हाडोवपाक गेले बाबा आमचे गोंयकार जाल्यार खंय तरी इश्यूज जाता तुमी पळयता आतां खंय तरी कोणाकूय हाडयलें आमचे गोंयकाराक आमच्या अगेन्स्ट उबे जाता म्हणजे कसलेय बिजनेसान प्रत्येक कडेन पूण ताका एक्चुली ते कित्याक लागून करता तेजे कोण अभ्यास करिना आतां पळय सवाय मेळटा म्हणून लोक खंय वता चिकन घेतात बाबा ते एक तरी ब्रॉयलर तयार जावपाक जाय 1 किलो जावपाक जाय जाल्यार ताका मिनिमम 90 रुपीज ताका खर्च आसा आनी तो हाडून बेळगांवच्यान जर हांगा हाडलो जाल्यार ताका तो 105 इतले पर्यंत पडटा कित्याक ट्रान्सपोर्ट आनी ताका वेट लॉस आसता मागीर तो शॉपकिपर आसा पळय तेजे थंय तो कटींग करता आसतना ताका वेट लॉस जाता तशेंच तेगेले बाकीचे शॉपाचे आनी लास्ट कशें आसा बिजनेस म्हणटा कोणाक तरी एक बेनिफीट मेळपा जाय म्हणून करता तरी पूण ते कॉम्पिटिशन करता आनी ते कमी रेटीन विकता पळय न्ही आनी लोक ते प्रिफर करता सो तेजे फाटल्यान मेन रिजन म्हणल्यार कोणूच स्वता लॉस करून दिना बिकॉज ऑफ कॉस्टींग जेन्ना हे डिसीज पळय बर्ड्स आसतात स्पेशली ते जेन्ना येतात पळय न्ही तेच बर्ड्स हे तुमकां पळोवपाक मेळटा जे कमी रेटीन तुमकां मेळटा आनी जेका हायजीन मेंटेन आसना आनी हे तुमकां मोस्टली दिसता कितें अशें रस्त्यार जी शॉपां आसा पळय थंय तुमकां तें पळोवपाक मेळटलें जे तुमी स्टँडर्ड शॉपांनी गेले थंय एक रेट मारलेलो आसतलो तो रेट फॉलो करता तशेंच आमचे ऑल गोवा जे शॉपकिपर असोसिएशन आसा तेंचे डेली इवनिंग ते रेट काडटा तेंचे भितर आनी तो हें करता सो आमचें मेकानिजम अशें आसा की आमी वेरी सून ऑल ओवर गोवा एकूच रेट तुमकां मेळटलो आनी तो 3-3 म्हयन्यांनी चेंज जातलो कित्याक तुमी आतां विचारल्या बद्दल एक कोण 180 विकता कोण 120 मेळटा तें जावपा ना खंय तरी तुमकां बरो रेट मेळटलो आनी तेजे खातीर एक खंय ते म्हारगाय कमी जातली आनी आम आदमी आसा पळय न्ही म्हणजे आमी मिडल क्लास लोक ते चिकन खावपाक तांकां त्रास जावपा ना आनी बरें एक हायजीन चिकन मेळटलें अशें न्ही की आमी रेट कमी करता आनी तुमकां मेळटा तें खावयतले तर ना रेटूय तसो आसतलो नॉर्मल आसतलो आनी तुमकां चिकनूय बरे क्वॉलिटीचें मेळटलें आनी हायजीन मेळटलें भायल्यान ते हायजेनीक आसता म्हणटा चडशे मोस्ट ऑफ द टायम ना. चीप येता ते अनहायजीन म्हणल्यार आतां मोस्टली तुमी तरी पळयत न्ही फॉर एग्जांपल आतां मडगांव सायडीच्यान दिल्लीच्यान बसून जे फ्रोझन चिकन येता ताका खंय तरी तें अनहायजीन आसता सो ते आमचे थर्माकोलाच्या बॉक्सान घालून येता आनी स्पेशली एक 2-3 जाण डिलर आसा जे स्वताक खायना पूण लोकांक खावयता
तेजे बद्दल आमी सराक आमचे मिनिस्टरा कडेन सांगलेले आमचे ग्रिवियन्सीस कशे आहा ते आनी ते मार्केट कशें स्पॉयल करता ते. सो तेजेरूय आतां आमी तोडगा काडलेलो आसा आनी तो बेगींतल्यान बेगीन सगळ्यांक दिसून येतलो. पूण प्रत्येक आमच्या समस्त गोंयकारांक बरें क्वॉलिटी चिकन दिवपाची जबाबदारी हे आमचे असोसिएशन आसतलें आनी तशेंच शॉपकिपर असोसिएशन हे दोनूय मेळून तेजेर काम करतले. आनी खंय अशें इशू रेज जावपाक दिवपाना की आमचेहून भायल्यान जें चिकन येता तें लोकांक खंय तरी तें अनहायजीन आनी अनहेल्थी मेळटलें. आतां एक्चुली ना FDA रोल कसो आसा, FDA जेन्ना चिकन कट जाता कसले प्रोडक्ट कट जेन्ना खावपाचे हॉटलांत पावता तेन्ना रोल FDA इनवॉल्व आसा. अंटील हें म्हणलें ते ना लायवाचे तुका एनिमल हॉस्पिटल कंट्रोल करपाक शकता. तुम्ही सांगले तर प्रत्येक चॅकपोस्टाचेर तुमी वॉच दवरिल्ले आनी आतां म्हणलं अशें अनरजिस्टर्ड जावन कोणी आयले जाल्यार तेंचेर कितें वॉच आसा तुमची? आतां आमी एज पर आमी सरकारा कडेन मागणी केल्या ते प्रमाणे आमकां सरकारा कडेन आमची एकूच रिक्वेस्ट आसा की प्रत्येक चॅकपोस्टाचेर आमकां एक थंय जागा दिवचो जेणे करून आमी थंय आमचो मनीस प्रोवायड करतले आनी ते माध्यमाच्यान आमकां जे आमचे मेकानिजम आसा ते आमकां स्मुथली थंय चलोवपाक मेळटलें. कित्याक आमी तुमकां सांगलें ते प्रमाणे आमी स्कॅनर बी सगळे आहा तो डेटा जो कलेक्ट करपाचो आसा तो थंयच्यानूच आमकां मेळटलो. आनी बेश्टे नोंद नासतना जो नोंद नासतना जाल्यार ते आमी गव्हर्मेंटा कडेन म्हणजे स्पेशली एनिमल हजबंड्री हे डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन कंप्लेन करून तेणी इमिजिएट एक्शन घेवची ही आमची एक सरकारा कडेन मागणी आसा.